आयज ते मोपा जंगलाचो इफेक्ट आख्ख्या गोंयभर जाता। मोपाचे एक झाड लायलें दाखोवन यांच्यानी व्हडली व्हडली शाणपणां सांगतात ते। MP इलेक्शनाक न्हवरे कशे जाले जाता, हांव इलेक्शनाक रावतलो, हांव हे करतलो, हांव ते करतलो, टॅक्सीकारांक न्याय दितलो, रेल्वेकारांक न्याय दितलो। मेला न्हू तुम्ही मेले रे। अरे तुमचे मरे घट्टण जातले घट्टण, पड पडो तुमचे नायल खंय हाडे। वो नाल घेवन हांव आयज देवाक सांगणे करता कितें म्हाजें कितें जाता तें जावं, फाटलें फुडलें कांयच चिंतचो ना की हो मान म्हाका ना। पूण आयज ह्या जाग्यार शांततेनीच रावन हें सांगणे करता कितें हांव पर्यावरण, पशु पक्षी आनी जनावरांक मरता ती पळोवंक शकना। देवा बोडगेश्वरा, देवा काप्रेश्वरा, देवा चेटीश्वरा, देवा रुमडेश्वरा, देवा कठिणगळ दादा, देवा दूधसागरावयले आजोबा, देवा केरयेचे आजोबा, आयज जे कोण ही परमिशनां दिता तांकां आनी जे कोण हे डिसिजन घेतला तो पॉलिटिशियन जावं तो आनी गव्हर्मेंट सर्वंट जावं, गव्हर्मेंट ऑफिसर जावं, कोणूय जावं, तेचे घट्टण आनी निसंटण कुळकशें जावं। जशे हे पक्षी बेघर जाले तशे वळवून मेले हे मरो हे सगळे जे कोणी झाडां मारूंक सोदता ती। आनी तेंच्या नांवान, तेंच्या सगळ्यांच्या नांवान जितल्यांनी परमिशनां दिले आनी हे झाड जे मारूंक सोदता तेंच्या नांवान हो नाल फोडटा। जागेकारा तूं पाव रे, कुळकशें आनी घट्टण कर तेंचे। आयज आमी पणजे सांतेनीज आहा। ओके, पणजे सांतेनीज आसा आनी आमी गेली कितलींशीं वर्सां पयलीं की हे जे सरकार आहा न्हू हे पर्यावरणाचे दुस्मान सारके। हांकां झाडां लायक ना, जनवरां लायक ना, पशु पक्षी लायक ना, कितें थोडे दिसान म्हणटले की आमकां मणिसूय लायक ना म्हणून। आयज परिस्थिती अशी आसलेली आहा, टेम्परेचर इतलो वाडलेलो आहा, भुरग्यांक शाळेन धाडटना सुद्दां 10 फावटी चिंतचें पडटा भुरग्यांक गुवळ येवन पडात काय म्हणून। सरकार ते हीट स्ट्रोक्स म्हणून ते कितें तरी डिक्लेअर करता की गरमी वाडल्या म्हणून हीट स्ट्रोक येवंक शकता, उदीक घेवन वांगडा चला, ग्लुकॉन डी घेवन वांगडा चला। कितें आयज सरकार जी नाटकां करूंक उठल्या आनी सरकारांचे राजकारणी नाटकां करपाक उठले तेचो आमी निशेध करता म्हणूंक शकना। कित्याक सांग आनीक शब्द उरोंक ना। आमी अहें म्हणूंक शकता हेंचें घट्टण जावं, निसांटण जावं, कुळकशें जावं, हेंचें पाड पडो म्हणून। कित्याक आयज जे झाडां मारपाक उठल्यात हेंच्यांनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आख्खे गोंय काबार केलें। पत्रादेवीच्यान मोले मेरेन आनी पोळ्याच्यान पत्रादेवी मेरेन जी हेंच्यांनी झाडां मारल्या न्हू तेचो हिशोब आनी कोत ना। हेंच्यांनी आमचे बरेंतले बरे प्रजाती आंब्याचे मानकुराद आंबे काबार केले, पणस काबार केले, काजयेंचे घट्टण आनी निसांटण केले। गेल्या वर्सा आमी पळयलें हेंच्यांनी कसल्या पद्दतीन जंगलांक उजो घातलो। लोक भायर सरानात हे पणजेचे, कित्याक ते म्हाका खबर ना। तुमी सुद्दां स्वास घेतात, तुमकांय सावळी जायी। गाडी जेन्ना पार्क करता न्हू तेन्ना सावळेन पार्क करता आमी। पणजेकारांनी भायर सरपाक जाय म्हाज्या हिसपान जाल्यार। आमदारांक, कावन्सिलरांक, चेअरपर्सनांक हेंकां भिवून फायदो ना। अरे पर्यावरण नाल्यार मरतले मरे आमी, तेच्या पेक्षा बोब मारून मेल्लेले बरे मरे। इतले एक्टिविस्ट आहात आतां गोंयांत, हेंच्यांनीच गोंयांत राखपाचें। लोक केन्ना भायर सरतले रे? अरे पर्यावरण नाल्यार काबार रे सगळे। कशें समजना तुमी? शिकलेले सवरलेले लोक मरे। 75% लिटरसी आहा गोंयांत, शाळेन हेच शिकयला। झाडां ना जाल्यार कांय ना, वृक्ष वल्ली आमा सोय रे म्हणटात। अरे परिस्थितीची जाणीव करून घे रे, कितें चल्लां तें। हे राजकारणी आपल्या फायद्या खातीर ही झाडां मारतात, ते पशु पक्ष्यांक बेकार करतात। अरे कितलेशे पक्षी ह्या झाडाचेर घर करून आसतले रे आपले। कोणी रायट दिला रे हांकां? आनी हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट परत परत हांकां जी परमिशनां दितात न्हू, कितें हेंचेर पयलीं चवकशी जावपाक जाय। हांकां कितले पयशे मेळटात ते परमिशनां दिवपाक? मोपा जंगल मारले मेल्यांनी, पाड पडलेल्यांनी। मोपा जंगल मारले, खंय झाडां लायली रे? आयज ते मोपा जंगलाचो इफेक्ट आख्ख्या गोंयभर जाता। मोपाचे एक झाड लायलें दाखोवन यांच्यानी व्हडली व्हडली शाणपणां सांगतात ते। MP इलेक्शनाक न्हवरे कशे जाले जाता, हांव इलेक्शनाक रावतलो, हांव हे करतलो, हांव ते करतलो, टॅक्सीकारांक न्याय दितलो, रेल्वेकारांक न्याय दितलो। मेला न्हू तुम्ही मेले रे। अरे तुमचे मरे घट्टण जातले घट्टण, पड पडो तुमचे नाल खंय हाडे। हो नाल घेवन हांव आयज देवाक सांगणे करता कितें म्हाजें कितें जाता तें जावं, फाटलें फुडलें कांयच चिंतचो ना की हो मान म्हाका ना। पूण आयज ह्या जाग्यार शांततेनीच रावन हे सांगणे करता कितें हांव पर्यावरण, पशु पक्षी आनी जनावरांक मरता ती पळोवंक शकना। देवा बोडगेश्वरा, देवा काप्रेश्वरा, देवा चेटीश्वरा, देवा रुमडेश्वरा, देवा कठिणगळ दादा, देवा दूधसागरावयले आजोबा, देवा केरयेचे आजोबा,
आयज जे कोण ही परमिशनां दिता तांकां आनी जे कोण हे डिसिजन घेतला तो पॉलिटिशियन जावं तो आनी गव्हर्मेंट सर्वंट जावं गव्हर्मेंट ऑफिसर जावं कोणूय जावं तेचे घट्टण आनी निसणटण जावं कुळकशें जावं जशे हे पक्षी बेघर जाले तशे वळवून मेले हे मरो हे सगळे जे कोणी झाडां मारूंक सोदता ती आनी त्यांच्या नांवान त्यांच्या सगळ्यांच्या नांवान जितल्यांनी परमिशनां दिले आनी हे झाड जे मारूंक सोदता त्यांच्या नांवान हो नाल फोडटा जागेकारा तूं पाव रे कुळकशें आनी घट्टण कर तेंचे हो नाव घेऊया आम्ही ते काय